अरे अरे काल मरे पात्रांक सॉलिड भायली दिली. अरे कितें जालें पात्रांव येयलो काय आमगेर. हांवें म्हणलें ताका पात्रांव तुमी आमच्या भुरग्यांक तापयता प्रश्न विचारल्यार तुमी भितर उडयता म्हणजे कितें जाल्यार पात्रांव म्हाजें थांबप जालो मरे. हय हांवें म्हटलें तुमी आतां येदे व्हडले व्हडले लोक तुमी तूं म्हाका सांग म्हादयचेर तुजें मत कितें आनी राव तुमी आमकां पोगो फोगो पोगो फोगो म्हणून चाळयता. तुमी पोगो कितें जाणा रे हय तुमी मुगीत मनोजाक प्रश्न विचारता कित्याक कितें आतां म्हाका एक सांग तुमी म्हादयचेर कांय उलयना पोगोचेर कांय उलयना आनी प्रश्न विचारल्यार आमच्या भुरग्यांक तुमी भितर उडयता मोबायल गाडये पण घालता काय घोर तुमचे. आता तुमकां सांगता कळ्ळें मरे हे तुमी अरे हांवें पात्रांवूय पात्रांव म्हाका गाडी लावून येलो कळ्ळें डायरेक्ट घरा आयलो. आतां म्हणलें बरें कितें तरी पट्ट तापला म्हणून भितर व्हरून पात्रांवान म्हाजेर धुवून मारली फाट फाट करून घेतली रे हांवें कित्याक पयशे बी दिता रे केन्ना. पात्रांव म्हाका विचारता तुका कितें मनोजान उलोवंक शिकयता. हांवें मनोजान सांगूना रे पूण कितें म्हाका एक सांग तूं म्हटलें ताका भितर उडयलो कित्याक जाल्यार तेणें म्हाका कितें विचारलें जाणा भितर उडयलो म्हणजे कितें आमी तुमच्या बायलांक फुगड्यां खातीर पयशे दिना तुमच्या बायलांक शिर्डी धाडिना पंढरपुराक धाडिना बायलां येता मरे फुगड्यांक पयशे व्हरपाक आनी तूं आतां वयल्यान आमकां शाणपणां सांगता प्रश्न विचारता. म्हाका तें म्हणून वायट दिसना रे पयशे दिना न्हू तो आनी म्हणपाक आपल्या भुरग्यांक पोसू नाका रे. बरोबर तेजी भुरगीं भायर आसता ना रे ते भायर शिकता पयशे जाय तांकां न्हू म्हणून हांव वकील रावन मरे येयलो. पूण खरें सांगता आतां मनोज तुका सांगता तुवें मरे लोकांक प्रश्न विचारपाक शिकयल्यार पळय बरें आमचे सारके लोक मरे ही पिढी काबार केली ह्या राजकारण्यांनी. आमी मरे फक्त सोऱ्याच्या घोटाक आनी चिकनाकून सोंपले रे. तूं लोकांक प्रश्न विचारपाक शिकय तूं निमाणो भरवंसो आमचो. खरें सांगता हांवें थापटां खावं कितलीं पूण फुडल्या म्हाजे पळय एक थापटां खावपाक दिवचो ना. सलाम तुका मनोज सलाम.